रिक्रुटमेंट सोसायटीच्या 1200 कामगारांचो बीजेपी सरकारान घात केलो म्हणून कामगार फुडारी गोंयभर दारादारांनी सांगत भोंवतात। कामगारांनी शेनवारा फोंड्यां निशेध मोर्चा काडलो। 8,000 लोकांनी सयो दिवन कामगारांक तेंको दाखयलो। सरकारान अन्याय केला म्हणून घराघरांनी वचून लोकांक सांगपाची मोहीम कामगारांनी सुरू केल्या। प्रस्न सोडोवपाचें उतर दिवन कामगारांक उपसभापतीन हे पयलीं आझाद मैदानावेलो उपास सोडपाक लायिल्लो। रिक्रुटमेंट सोसायटीचे रोटी बचाव आंदोलन फोंड्या पावले। कितलोसोच तेंप सेक्युरिटी म्हणून काम करपी 1200 कामगारांच्या सुवातेर नवे 500 कामगार घेवन सरकारान अन्याय केला म्हणून कामगारांनी फोंडेकारांक सांगले। घराघरांनी फिरून सरकारान अन्याय केला म्हणून लोकांक सांगून लोकांच्यो सयो घेवपाची मोहीम सेक्युरिटी गार्डांनी गोंयभर सुरू केल्या। शेनवारा सुमार 8,000 फोंडेकारांनी सेक्युरिटी गार्डांक तेंको दिलो। 1 फेब्रुवारी 2015 ह्या दिसा ह्या कामगारांक अचानकपणे तांकां त्यांची नोकरी विड्रॉ जाल्या म्हणून सांगली आणि त्यांची ड्युटी आसा ती खाली करपाक लायली। हे कसले सरकार आसा जे कसलेच कायदे पाळिना, ज्या गोंयच्या लोकांनी तांकां पूर्ण बहुमत दिला ते बहुमत आता त्यांच्या माथ्याक चडलेले आसा। जी सत्ता तांकां दिल्ली आसा गोंयच्या जनतेन, म्हणजे काँग्रेसीन अशें म्हणटाले लोक की काँग्रेसीन आमचेर खूब अन्याय केला म्हणून आमी आता बीजेपीक निवडून हाडुया अशें म्हणून सगळ्या गोंयकारांनी बीजेपीक निवडून हाडली। पण आता झाले कितें? प्रश्न सोडवपाचे उतर दिवन कामगारांचो विश्वासघात केलो म्हणून कामगारांनी बीजेपी सरकाराचो खर निषेध केलो। रोटी बचाव अभियान या नावाखाली, या बॅनराखाली जो तुम्ही सिग्नेचर कॅम्पेन केला, ही सरकाराची दिंड काढपाची ही योग्य पद्धत जावन आसा आणि हांव पयले सुवातेर तुमचें अभिनंदन करता। तशेंच अजित सिंग राणे कडेन मागता की गोंयचे 40 मतदारसंघापैकी एकूय मतदाराचो सोडू नाका, जेणे करून या बीजेपी सरकाराची आणि सरकारान जो कितें ऍक्टिव्हिटी चालू केल्या तेची दिंड काडपाक जाय। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। जीएफडीसीची इंटर सेंट्रल लीग फायनल धुळेरात जाली। 10 वर्सां सकयल्या चल्यांच्या गटात हरमलची टीम जिखली। 13 वर्सां सकयल चल्यांच्या गटात सांखळीची टीम जिखली। 13 वर्सां सकयल चलयांच्या फायनलीत पारोडेची टीम जिखली। जैतिवंताक उपमुख्यमंत्र्यान ट्रॉफी दिली। ह्या लिगाक लागून गोंयच्या भुरग्यां मदीं आशिल्ले उदेंते टॅलंट मुखार आयलां। बऱ्यापैकी टॅलंट दाखोवपी भुरग्यांक खास प्रशिक्षण दितले म्हणून चेअरमॅन रुफीन मोंतेरो उलयलो। गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलाच्या इंटर सेंटर फुटबॉल लिगाची फायनल शेनवारा जाली। 6 महिने चलिल्ल्या ह्या लिगात 25 सेंटरावेल्या 3,000 भुरग्यांनी वांटो घेतलो। 6 महिन्याचो टुर्नामेंटचो फायनल सप्टेंबरान आमी हो टुर्नामेंट चालू केल्लो। 3,000 भुरग्यांनी वांटो घेतलेलो 3 कॅटेगरीनी आणि 3,000 भुरगे 25 सेंटरा वेले सगळ्या गोंया वेले खेळलेले। निमणे मॅचीत 10 वर्सां सकयल्या चल्यांच्या गटात बाणावलेच्या पंगडाचेर हरमलच्या भुरग्यांनी जैत मेळयले। 13 वर्सां सकयल्या चल्यांच्या गटात सांखळेचे टीमीन बाणावलेची टीमीक मारली। 13 वर्सां सकयल्या चलयांच्या फायनलीत पारोडेच्या चलयांनी वाळपयच्या चलयांक मारली। शेकी आयज आतां फायनल चालू आसा आणि ह्या टुर्नामेंटा उद्देशी 6 महिन्याच्या टुर्नामेंटा उद्देशी आमकां खुबसो टॅलंट उत्पन्न जाला आणि जे कोण भुरगे आनी भुरगीं बरी खेळटा पळय ताका आमी आतां वेंचून काडटले आमी त्या फुडल्या एकाडेमीक और प्री एकाडेमीक ट्रेन करपाक। आतां खेळटात फुटबॉल पळय तांकां एक बरी सुविधा तयार जाल्ली आहे। जीएफडीसीन बरी सुविधा म्हणजे बरे कोच, बरे डायटिशियन घालून तांकां ग्रावंडार हाडटात भुरग्यांक ह्या आनी तितले भविश्याचे फुटबॉलर आमचे हितूंतले जातले, ह्या भुरग्यां मदले जातले। हांव समजता हांवें शुभेच्छा म्हणजे जीएफएक दिल्या, जीएफडीसीक दिल्या आनी वोडाफोन जे हो टुर्नामेंट स्पॉन्सर करतात ते। प्रुडंटा खातीर धुळे स्टेडियमा वेल्यान श्याम सुंदर फट्टे। इतल्यानी खबराचित्र हांगाच सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।